इलिगल पार्लर चलयता इन द नेम ऑफ स्पा जाल्यार तेजेर रेड न्हू ताका इन्वेस्टिगेशन जातलें पंचायतूय करता पुलिसूय करता सगळे जाण करता करूनय न्हू आमकां इलिगॅलिटी कांय नाका. ओके मागीर बाबा आनी एक विशय उलयलो म्हणटा पळय तो दाबोलीम एअरपोर्टाचेर तुमी उलयले चेअरमॅनान एश्युरन्स दिला पूण स्टील तेजेर डावट ना कितें आहा न्हू गोवा आमी पयले नदरेन पळोवपाक जाय एक गोवा नॉर्थ आनी सावथ डिवायड करून उलोवंक जायना. वी आर कन्सर्न अबावट दाबोलीम एअरपोर्ट आनी फ्युचर तेजो कितें पळय तें दो एश्युरन्सीस आर गिवन दॅट इट वील नॉट बी क्लोज बट द वे इट हॅज बीन सीन that Air India, which is the premier airline of the government of India, is being shifted from there to Mopa, is a clear indication that the other international airlines may also follow them. Correct. Like Qatar, Oman, Gulf Air, Gulf Air, Kuwaitaचे मागीर बाकीचे आनी आहा पळय ते इंटरनॅशनल शारजा आनी कितें कितें येता एअरपोर्टाचेर दाबोलीम एअरपोर्ट सो दे मे ऑल्सो शिफ्ट टू मोपा. इट इज अ मॅटर ऑफ कन्सर्न टू द पीपल स्टेइंग फ्रॉम पेंजीम अप टू दिस साइड because will be too far. There is a big log jam which happens from Giri highway up to Penjim and from Verna up to beyond South Goa. People who are staying in speakers constituency and tourists who come over there will also have a problem. I'm talking about Kankon, Agonda, Palolem, all that stuff. So we have to look at Goa as one and both airports should survive and at the same time no aircraft should be shifted which is already operating from Dabolim. हे आमचे कन्सर्न की शिफ्ट करप म्हणजे कितें हिंगासरलो धंदो थिंगा व्हरप म्हणजे कितें टॅक्सीवालो मेलो थिंगासर खानावळ जी आहा जे जेवण घालता कस्टमरांक आनी ड्रायव्हरांक ऑर टॅक्सी ओनरांक ऑर रेंट अ कार रेंट अ बायक वेगवेगळे बिजनसीस जे आहा कोण भाजीवालो आहा कोण आनीक रेंट बायक दिता कोण थिंगा भुशारी मांड चलयता कोणाचे बाजार चलता सुपर मार्केट चलता आनी कितें चलता बारीक खानावळी चलता हे सगळे पंक्चरवालो मॅकानीक हे ते सगळे जाम पडटले. इट इज द सेम वे वॉट हॅपन टू मायनींग ते सायडीन बंद जाले बाकीचे एलायड एक्टिविटीज ज्यो आहा तेच्या वांगडा त्यो बंद जाल्यो. सेम वे जर तर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट दाबोलीम जर एफेक्ट जालो जाल्यार थिंगा खुबशे भुरगे एक्टिविटीज गोंयकार जे आयज वेवसायान आहात ट्युरिजम एक्टिविटीन आहा दुसऱ्या एक्टिविटीन आहा तांकां मार बसतले. ते आमी चीफ मिनिस्टराचे नदरेक हाडला. आमची तयारी सगळ्यांची आहा वचपाक दिल्ली टू स्पीक टू द युनियन सिवील एविएशन मिनिस्टर जाय जाल्यार होम मिनिस्टर जाय जाल्यार CM प्रायम मिनिस्टराकूय मेळपाक जाय and to retain this premier aircraft आमचे जे एअरक्राफ्ट आहा एअर इंडिया जे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे एअरक्राफ्ट आहा थिंगासून थिंगा शिफ्ट जावंक जायना. नो मॅटर वॉट इज द प्रेशर फ्रॉम JMR on the government of India whether it is on civil aviation or any other thing कितलोय प्रेशर आसूं थिंगासून शिफ्ट जावंक जायना. आमी जेन्ना म्हणटा वी वील सी दॅट दाबोलीम रिमेन्स should be serious. Okay. Dabolim should remain. Sir, Dabolim airport is one of the oldest airport and as CM has said that today the naval authorities are totally cooperating with the government of Goa with civil aviation ministry for giving additional slots. So they should continue. सर अनेक ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान उलयतना सांगला की तिसरो एअरपोर्ट सुद्धा गोंयाक गरज आसा म्हटलं. तेजेर आमी कमेंट काय करूं म्हाका दिसता तेणें तें सिरियसली म्हणूंक ना. तेजें म्हणणें कितें आहा की गोंयांत तितके ट्युरिस्ट येता पूण वाय शिफ्ट द एअरक्राफ्ट एअरलायन शिफ्ट कित्याक करता मोपा शूड लूक एट न्यू एअरक्राफ्ट. मोपा GMR should contact new airlines from other countries which are not coming in our state. Malaysia तेणी पळोवपाक जाय. They have to speak to आमचे Qatar to bring additional flights.
Qatar Airlines, they have to speak to कितले तानींग हा. So many airlines are there, international airlines. Air Singapore हा, तेंचे कडेन उलोवंक जाता. Malaysia हा, Malaysian Airlines, तेंचे कडेन उलोवंक जाता. मागीर आमचे so many other airlines which goes to Dubai, तेंचे कडेन उलोवंक जाता. Which gives international connection, easy international connection. So Goa is a hub for tourism. If you want to promote it to the next level, then we should have connectivity to Goa directly from those countries. Coming from Dubai, coming from Qatar, coming from other Asian countries, straight over there. सर अनेक म्हणजे मोपा एअरपोर्ट